혼자 모두 옳게 되어 네 볼로로 믿어 속아야 네 강조 너만 네 문야라 Amchanawa Dewa Muka Uborang Jaksoda Toya Noman Diumunyaya Woibo Piadeva, mi vololo, mi dolsogaya ni canto. No man, ni muniaria. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या समयाचीच ख्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो इश्टानो आयस्तान पवित्र सभा जेजूच्या पुनर्जीवनपणाचे पोरबेक लागशिल्ली तयार सुरू करता अशें आयज आमी जेजूच्या लिमाण्या जेवणाचो समारोप करता ह्या समारोपांत सुम्या जेजून मिसाचे बेटीची स्थापणी याज्ञिकपणाची स्थापणी आनी एकामेका सोबे प्रिती मोगान जिवंक आज्ञा दिली हाचो आमी उगडास करता जेजू महायाज्ञीक कसो निमाण्या जेवणार उंड्या सोऱ्या वरवीं आपले मांस रगत वांटून मिसाची बेट आनी याज्ञीकपण स्थापता तशेंच सिसांचे पांय धुवन प्रिती मोगाची आज्ञा दिता हें मनांत दवरून आयच्या मिसाचो विशय हांवें तुमकां देख दिल्या तशेंच तुमी करचें मिसाची बेट जेजूच्या उगडासाक करून आमचें जिवीत दुसऱ्यांचे सेवेक ओरपून यान्निकी सेवा आमकां देखीवन जावंक आनी प्रिती मोगांतल्यान आमी जेजूचे गवाय जावंक संतोशान हो आमचो आयचो समारोप करुया आणि पवित्र मिसाची भेट देवाक मानता तसली जावंक आमच्या चुकीचो उगडास काडून ताचें भक्तसोने देवान एकामेका लागीं मागुया सगळे आमच्या पातकांचे भक्तसोने मागून म्हणया हांव पातकी सत्पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा बडिनो मसगणे हांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायटा धारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात अमचो उपरात अमचो बवडो उपरात ह्या पासत भाग्यवंती सदांच सांकवार मरैक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा बडिनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता सत्पदवेदार देव आमची काकलूत कर आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक आमेन
म्हाका बाबा कडेन तुमी व्हडल्यो 3 घडण्यो समोर म्हणटा मिसाची भेट याज्ञिकी संस्कारणी आनी जेजून दिल्ली प्रिती मोगाची आज्ञा ह्या स्थिती देवाक दिन वाचून ताची मोहिमा गांठी वाजोवन आमी गावून गीत गाजोवया. देवा कुसोकी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेश्वर देवा सगळीच्या राया सर्पद वेदान देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिल वाचता तुझ्या तर वैभवा पासून आम्ही तुका वाखाणता सोया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाचे शेले तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूत कर तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे ऐकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव बापाचे मोहिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर. प्रार्थुया. भोव मोगाड बापा आप खुशीन मरण सोसूंक आपणाकूच पराधून करूंक वेतालो ती राती तुज्या एकल्याच पुतान आपलो शिममेर नासलेलो मोग दाखोवंक शिसाच्या सांगाता निमाणें जेवण केलें आनी तें संवसार सोरपर्यंत नवें बलिदान कशें आमी करचें म्हूण ताणें फरमायलें. तेच रातीच्या भोव पवित्र जेवणाक दिनवाशी काळजान आमी हांगा ह्या वेळार एकठांय जाल्या आनी येद्या व्हडट्या गुटांतलें तुजें दैवीक जिवीत आनी मोग परिपूर्ण भरतेन आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता. आमी मागता आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आदातवर चलयता सासणाच्या सासणाक बसुया. चितान देवाचें उतर आयकुया. सुटकेच्या पुस्तकावेले वाचप. त्या दिसांनी सर्वेस्परान इजिप्ताच्या देसान मोजेसाक आनी आरोनाक म्हणलें, सगळ्या म्हयन्या मदें हो म्हयनो तुमकां पयलो जातलो म्हणजे तुमच्या वर्साचो पयलो म्हयनो. आख्खे इस्रायल पोरचे कडेन उलोवन तांकां सांगात, ह्या म्हयन्याच्या 10व्या दिसाक जोण एकल्यान आपल्या हिंडांतलो एक मेंढरो घेवचो. दर एका कुटुंबाक एक मेंढरो. आख्ख्या मेंढराचें मांस खावंक एक कुटुंब एकदमूच ल्हान जायत जाल्यार ताणें आपल्या घरा लागींच आसा त्या शेजाऱ्यांक हाच्या कुटुंबांत मनशांक आसा त्या प्रमाणें बागाक घेवचो. जोण एकलो कितलें खातलो तें पळोवंक मेंढरो खावंक कितलो लोक
आसूंक जाय तें थारावचें. तो मेंढरो जावंक जाय कोत नाशिल्लो, दादल्या लिंगाचो आनी 1 वर्साचो. मेंढरो वो बोकडोय बी जावं येता. ह्या म्हयन्याच्या 14 तारखेर पुऱ्यान तें जनावर सांबाळून दवरूंक जाय. मागीर सगळीं इस्रायल पोरसां एकठांय जावन सांजेच्या वेळार त्या जनावराचो प्राण काडटलीं. मागीर ताचें इल्लें रगत घेवन ज्या घरांनी त्या जनावराचें मांस खावचें आसा त्या घराच्या दाराच्या दोनूय कवड्याचेर आनी उमऱ्याचेर तें लावचें. ते राती तें मांस उज्यान भाजून खावंक जाय. खोमीर घालूंक नासलोलो उंडो आनी कोडू भाजी घेवन तें मांस खावंक जाय. तुमी तें जेवण करूंक जाय हे भाशेन. तुमच्या पेंटाक बांदात, पांयांक वाणो घालात, हातान एक दांडो घेयात. वेगी वेगी तुमी तें जेवण करतल्यात, कित्याक तो दीस सर्वेस्पराच्या पासकाचो. ते राती इजिप्ताच्या देसांतल्यान हांव वेतलों आनी सगळ्या मारगोड्यांक जिवेशी मारतलों. मनशांक तशेंच मोनजातींक आनी सगळ्या इजिप्ताच्या देवांक हांव खास लायतलों. हांव तो सर्वेस्पर. तुमी रावतात तीं घरां दाखोवंक हें रगत जातलें एक खुणा, आनी तें रगत दिश्टी पडटोच हांव तुमकां कांयच वायट करिनासतना फुडें वेतलों. आनी जेन्ना हांव इजिप्ताक खास लायतलों तेन्ना तुमकां कांयच वायट जावचें ना. हो दीस तुमकां एक उगडासाचो दीस जातलो आनी तुमी तो दीस सर्वेस्पराच्या मानाक एक परब कशी समोरमतल्यात. सोंस्तीचे सोंस्तीक. देवाचें उतर हें आमचो जबाब. ही दिनवासनेची काल्स क्रिस्ताच्या रोगतान आमकां वांटो दिता. सगळीं म्हणुया, ही दिनवासनेची काल्स क्रिस्ताच्या रोगतान आमकां वांटो दिता. सर्वेस्परान म्हाका इतलें बरें केलां, कसो म्हूण हांव ताका फारीक करतलों. सर्वेस्पराचें नांव घेवंक सोडवणेचें पात्र उबारतलों. जबाब. ही दिनवासनेची काल्स क्रिस्ताच्या रोगतान आमकां वांटो दिता. सर्वेस्पराच्या दोळ्या मुखार ताच्या भक्ताचें मरण भोव मोलादीक. हांव तुजो चाकर, तुजे चाकरणीचो पूत. म्हज्यो सांखल्यो तुवें तोडून उडयल्यात. जबाब. ही दिनवासनेची काल्स क्रिस्ताच्या रोगतान आमकां वांटो दिता. सर्वेस्पराचें नांव घेवन दिनवासनेचें बलिदान भेटयतलों. सोबे माजार सगळे ताचे पोरचे मुखार सर्वेस्पराक केल्ल्यो आंगवण्यो पाळटलों. जबाब. ही दिनवासनेची काल्स क्रिस्ताच्या रोगतान आमकां वांटो दिता. बागीवन पावलून कोरीतकारांक बरयलेले पयले चिटीवेलें वाचप. बाबा भयणांनो, सुम्या कोडली हांवें शिंकोण घेतली, तीच हांवें तुमकां दिली. सुम्या जेजूक पराधीन केलो ते राती ताणें उंडो घेतलो. देवाक दिनवासून तो मोडलो आनी मोडलें. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची हे म्हज्या उगडासाक करात. तेच परी जेवण जातोच ताणें पात्र घेतलें आनी मोडलें. हें पात्र म्हज्या रोगतान इश्टापलोलो नवो करार. तुमी तांतलें पियेतात तितले पावटी सुमी हे पुर्यान ताचें मरण तुमी परगट करतात. देवाचें उतर. उद्गाराक उबी रावया.
हांव तुमकां एक नवी आज्ञा दितां. हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो करात. सर्वेस्प तुमचे सभे आसूं. तुमचे सभे असो. जुवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शिव वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. पास्काचे पोरवे आदीं जेजू ह्या संवसारांतलो भायर सरून बापाशी वेचो आपलो वेळ पावलो म्हूण जाणा आसलो. ताणें संवसारांत आसलेल्या आपल्याचो सदांच मोग केल्लो, पूण आतां संपूर्णायेन ताचो मोग करून दाखयलो. ताचें रातचें जेवण चलतालें. जेजूचो घात घेवचो म्हूण देंवचारान सिमावाच्या पुता जुदास स्कारोत्याच्या मनांत घाल्लें. बापान सगलें आपल्या हातांत दिलां. आपूण देवातावन आयला आनी देवाशी वेता म्हूण जाणा जावन जेजू जेवणावेलो उठलो आनी आपलें आवरण काडून आपल्या पेंगटाक ताणें एक रुमाल बांदलो. उपरांत एका तोस्तांत उदक ओतून तो शिसाचे पांय धुवंक लागलो आनी आपणाक बांदलेलो त्या रुमालाक ते पुसूंक लागलो. तो सिमाव पेद्रू सोरशीं गेलो. पेद्रून ताका म्हणलें, सुम्या, तूं म्हजे पांय धुताय? जेजून ताका प्रतिपाद केलो, हांव करतां तें तुका आतां समजना, पूण मागीर समजतलें. पेद्रून ताका म्हणलें, म्हजे पांय धुवंक हांव तुका कदींच दिवचो ना. जेजून ताका परतून म्हणलें, हांव तुका धुना जाल्यार म्हज्या वांगडा तुका कांयच आसचें ना. सिमोन पेद्रून प्रतिपाद केलो, तशें जाल्यार सुम्या, म्हजे पांयच न्हय, बोगोर म्हजे हात आनी म्हजी तकलूय धुव. जेजून ताका म्हणलें, नाला ताणें फकत पांय धुल्यार पुरो, तो सगलोच नितळ आसा. तुमी तर नितळ आसात, पूण सगले ना. आपणाचो घात कोण घेतलो आसलो तें तो जाणा आसलो. त्या पासत ताणें म्हणलें, सगले तुमी नितळ नात. तांचे पांय धुवन जातोच आपलीं आंगवस्त्रां घालून जेजू आपले सुवातेर परतून आयलो. ताणें म्हणलें, हांवें तुमकां कितें केलां तें तुमी समजल्यात मू? तुमी म्हाका गुरू आनी सुमी म्हणटात आनी तुमी सारकें उलयतात, कित्याक हांव खरेंच गुरू आनी सुमी. म्हणटच तुमचो सुमी आनी गुरू जावनूय हांवें तुमचे पांय धुले जाल्यार तुमी एकामेकाचे पांय धुवंक जाय. हांवें तुमकां देख दिल्या, हांवें तुमकां केलां तशेंच तुमी करचें. जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमान. वखाणली तुका क्रिस्ता. मग बाबा भयणीनो, आज पास्काचो पवित्र त्रिदीन सुरू करता. सोमयाच्या निमण्या जेवणाचो समारंभ. 3 गडण्यो, दिनवासनेचें बलिदान, याज्ञिकी संस्कारणी आनी शिसाचे पांय धुवन बाबा भयणीच्या मोगाची सोमयान दिल्ली आज्ञा. म्हाका बाबा भयणीनो, एक तरणाटो कसो सिमिनारींत तो भितर चल्लो. सिमिनारींत तो शिकलो. शिकपच न्हय, जायत्या भासाच्यो वस्तू, शिस्त, डिसिप्लीन, तत्वां शिकलो. पूण कांय कारणाक लागून सिमिनार सोडची पडली. सिमिनार सोडून घरा आयलो. पयलें फॅमिलीक बरें दिसूंक ना, पूण तरी आसतना जें कितें शिकलेलो तें आपल्या जिवितांत विसरूंक ना. जावं ती तत्वां, जावं तें शिकप, हय, जें कितें शिकलेलो तें जिवितांत पाडूंक. आनी सिमिनारींत वचून एक याज्ञीक जायना जाल्यार एक बरो क्रिस्तांव कसो, एक फॅमिलीचो बरो वांगडी कसो हांवें जिवंक जाय.
हे जाणा जावन आपल्या जिविताची पावलां मारता. आपलेच फामिली खातीर हांव ह्या संवसारांत जिवंक येवंक ना. म्हजी फामील म्हाका आसा, तेच भाशेन म्हजी पवित्र सभा आसा, म्हजो समाज आसा. ह्या खातीर हय हांवें जिवंक जाय. आनी हाका लागून जाता ते भाशेन एक लौकीक कसो, एक फामिलीचो मनीस कसो आपले फामिलीचे कायदे बरे भाशेन पाळटा आसतना त्याच बरोबर समाजीक आनी गवडीक ह्याय वावरान जायतो मिसळ जाता. आपलें जिवीत सगल्यांक भेटयता, सगल्या पासत बऱ्या पासत वेळ काडटा, वेळ कोत्ता, वेळ दिता. इस्कॉलांत वावर आसा थंय तो आसा. इस्कॉलांत भुरग्यांक धाडटा म्हणटकूच PTA थंय कितें काम जाय तयार तो. मेंबर कसो, घडये ट्रेजरर कसो. इगोजेन जायत्यो कमिटी आसात, कॉफ्रा आसा, फाब्रिका आसा, कॉफ्रारी आसा. खंय म्हजी सेवा जाय हांव ती उदारपणान दितलो. विचून काडलो, मानून घेतलें, सेवा मागली, सेवा दिली, उदारपणान दिली. आपणाकूच आनी फामिलीक विसरून दिली. दुसरी सेवा जाय, कोमियां वांटूंक जाय, सेवाधर्मीक सेवक कसो काम करूंक जाय, एक देव संदेशकार कसो वावर करूंक जाय, देव संदेशकार कशी जबाबदारी पाडूंक जाय. हो पळय हांव आसा. देवाक जाय सगळें करूंक हांव तयार आसा. खंयचेच वावर समाजीक वावरान, दुसऱ्या वावरान कितें आदार जाय, कितें सहकार जाय, दुबड्याचो हुस्को दुबड्यांक कितें दिवंक जाय, दुसऱ्याक हवें कितेंय पावूंक जाय, आपली गाडी मोटर आसा, कोणाक कितें पावूंक जाय धांवून वचून पावप. हें त्या भावाचें जिवीत जालें. आनी हाका लागून एक ल्हानवीक खालतीक कसो एके विरगोचेर जियेतनात सगल्याक सगट जावन आपलें जिवीत आपलेच फामिली खातीर न्हय पूण समाजा खातीर आनी पवित्र सभे खातीर ताणें भेटयलें. वावर कोत्ता आसतनाच सोंपून गेलो. कालचे दिसा तो संपलो, ताचें मरण जालां. आमचोच भाव तो टोनी डिक्रूज. हय मोगाड बाबा बरें न्हू, देवान दिलें, देवान वेलें, देवाचें नांव व्हड जावं अशें आमी कालचे दिसा म्हणलें जाल्यार आयचे सक्रीत भाशेन जें जिवीत देवान ताका दिल्लें तें जिवीत आनी जें शिकप सेमिनारीन घेतलोलें तें शिकप घेवन आपूण आपणा खातीर न्हय सोमेस्तां खातीर, दुसऱ्यां खातीर जेजूक आपलो माज, आपलो नमुनो, आपली देख करून तो जियेलो. आनी थोड्याच वर्सांनी जी जायत्या वर्सांनी करूंक येता तें करूंक ना तें ताणें आपल्या बोडाचेर न्हय सगळे ल्हानवी कायेन, सोंसणी कायेन देवाच्या बोडाचेर पातयेवन आनी देवाक सांगाता घेवन हें ताणें केलें. देवान ताका सासणाचें सूख फावो कोच्च्यान कोत्तलोच हांव जाणा. हय जेन्ना जेजू कुस्सार मरतालो तेन्ना शेतपतीन म्हणलें खरेपणी हो मनीस देवाचो पूत आसलो. आनी म्हज्यान म्हणूंक जाता ही 8 वर्सां इगोर्जेन सादता आसतना ह्या भावा सांगाता वावर केल्ला आसतना समुदायांत आमी सांगाता जियेता आसतना म्हणूंक जाता ओय हो आमचो भाव टोनी खरेपणी देवाचो पूत आसलो. देवाचो पूत कसो जियेलो आनी आयज देवा सांगाता तो आसा. म्हाका बाबा बरें न्हू, आयज ही खबर हांव सांगता कित्याक ताचे उद्देशी आमकां देख म्हाका पयली आनी आमकां सगल्यांक. जेजू ह्या संवसारांत आयलो जाल्यार आनी जेजूच्या 3 घडण्यो समरमतना जेजून ह्या सगळ्या वावरांत आमकां आदार सहकार आमचो मागला. आमी सहभागिली जावन ताच्या वावरांत आमी विसर जावन आमी जाता ते भाशेन आमचेच बुदीन आनी जाणवायेन न्हय देवाच्या बोडान सक्तेन आनी देवाचे कृपेन जायतो वावर करचो आसा आनी आमी तो करूंक जाय. आनी ताका लागून ह्यो 3 घडण्यो आमी आयज यालता. ह्या भावाची एक देख कशी आमी घेता आनी जेजून कितें केलें तें पळयता. पयलो प्रस्न म्हणल्यार जेजून कितें केलें. आपलें जिवीत आमचे खातीर भेटयलें. जेजून कितें केलें, आपलें जिवीत आमचे खातीर भेटयलें. हांगा जेजू आसा आमी जाणा, लिपोलाल क्रुसार मारलेलो जेजू आसा.
जे कितें फाल्यांच्या दिसा घडटलें खुर्सार आपलो योद्न भेटयतलो तो आदीत मिसाचे भेटेन ताणें तो समजलो. कितें म्हणलें ताणें? ही उतरांताची ज्याच्या दुसऱ्या वाचपांत आमी आयकल्यान, घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. हांव म्हाकाच म्हजी कूडूच तुमचे पासत समर्पून दितां, भेटोवन दितां. इल्लो कुडको न्हय, इतलो भाग न्हय, हांव म्हजी कूडूच तुमकां दितां. जे कितें फाल्यांच्या दिसा खुर्सार आपली कूड तो भेटयतलो आसलो. जे भशेन पयल्या वाचपान मेंढराचे रगत घेवन न्हय, मेंढरो घेवन न्हय जेवण पास्काची परब, तो आपुणूच एक मेंढरो जावन खुर्सार आपलोच योद्न भेटयतलो आसलो. तोच उंड्या सोदाच्या रुपान आयच्या दिसा मिसाची भेटयत ताणें तो समोर म्हणलो, घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची आसा. केन्ना? फाल्यांच्या दिसा. घेयात आनी पियेयात हें म्हजें रगत तुमचे पासत वारवतलें, तुमचे सोडवणे पासत, तुमकां नितळ करचे पासत, तुमकां बापाचे वेंगेत परत हाडचे खातीर. फाल्यां घडटलें आनी आयची घडणी हे उंड्याच्या रुपान जो जेजू आमकां मेवता ताचो खोल संबंद आसा, खोल सोयरीकूच आसा. फाल्यां जें घडटलें खुर्सार तें आयज मिसाचे भेटेंत घडटा. घेयात आनी खायात, घेयात आनी पियेयात, आपलेंच दान तो आमकां करता. आनी ह्या जेवणा उद्देशी तो जेजू जाता सगल्याचो आमचो, तुमचो आनी म्हजो जाता तो आमचें खाण आनी पिवण. आनी ह्या उद्देशी आमी एकवच जाता. आमी जेजूचे इश्टागतीन भितर सत्ता. आमी जेजूक एकवडटा, जेजूक वेंग मारता, जेजूचे वेंगेंत आमी भितर सत्ता. एका मिसाक आमी येता आनी नितळ काळजांत जेजूक घेवन हें आमचें सगळें घडटा. इश्टागतीन भितर सत्ता, जेजूक एकवडटा, जेजूक वेंग मारता, आमी जेजूक आमचो करता. आनी जेजूक आमचो करतना जेजूचे वेंगेन आसलोले पवित्र सभेक आमी एकवडटा. ताका लागून जेजू म्हाका जाय पूण जेजूचे वेंगेन आसले पवित्र सभा भाव भयणां म्हाका नाका अशें आमी म्हणूंक जायना. एकाच उड्यांत आमकां वांटो, एक कूड आमी जाल्या, सगलीं आमी एक कूड घडोवन हाडटा. जायते पदाचो हांव उगडास करता. भगवंत आमरोस म्हणटा, बिकम वॉट यू ईट. You eat the body of Christ, you become the body of Christ. तू जेजू क्रिस्ताक शेवताय जाल्यार जेजू क्रिस्त तुजा. हो जेजू क्रिस्त तूं शेवताय तो तुज्या जिवितान आकारून येवं दी. आनी एक फावट जेजू घेता आसतना आमी म्हणचे, जेजू म्हाका तुजे भाशेन कर. पूण आमची वागणूक चाल पडल्यार जायते फावट आमी म्हणटा दिसता, जेजू तूं म्हजे भाशेन जा. ना, जेजू म्हाका तुजे भाशेन कर. आनी हेका लागून आमी खेरीत भाशेन जेजूच्या एकसारान भितर सत्तना पवित्र सभेच्या एकसारांत आमी भितर सत्ता. आनी हेका लागून समजणी म्हणल्यार हय, आमचे मदें जेजूक एकवटलो म्हणटच फुटी ना, दुस्मानकायो ना, झगडी ना, राग क्रोध ना. दुसरो म्हाका एक अडचण न्हय, पूण म्हाका एक देवालें दान, देवालें देणें. आनी एकवटा खातीर वावुरतलो मनीस, पवित्र सभेचो जिव सांदो कसो जियेतलो मनीस म्हजेंच खरें, म्हजेंच सारकें म्हणना, दुसऱ्यांक आयकता, एकवट घडोवंक सांबाळूंक वावुरता. हें तर घडना जाल्यार आमचें मीस निर्फळ, जेजून भेटल्लो योद्न निर्फळ आमी करता. म्हाका बाबा भयणो, मिसाची भेटी 2 आल्तार आसा. देवाच्या उतराचो आल्तार आनी बलिदानाचो आल्तार. ह्या उद्देशी देवाच्या उतरांतल्यान देव आमची मत उजवाडायता आनी बलिदानाच्या सेवादान जेजूच आमचें खाण पिवण जावन आमकां दुसरे जेजू जावं संवसाराक पाठयता. आनी हेका लागून जेन्ना मिसाची आमी भायर सत्ता तेन्ना संवसार जाता आल्तार जूय आमी आमचें जिवीत जियेता. ताका लागून मीस सोंपतना वचून याद क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. जे कितें तुमी देवाचें उतर आयकलां, काळजान बाळगून दवरलां, जे कितें जेजूक तुमच्या काळजान शेवला ताका घेवन तुमी वचात. आनी संवसार तुमचो आल्तार करून हें मिसाची भेट, मिसाची समजणी तुमच्या जिवितान तुमी जियेयात. म्हाका बाबा भयणो, इटालियन बिशप टोनी बेल्लो म्हणजे बरो, ब्युटिफूल, गूड. टोनी बेल्लो नांवूच ताचें टोनी बेल्लो, इटालियन बिशप आसलो. ताचें एक पुस्तक आसा, स्टोल एंड द टावल, द स्टोल एंड द टावल.
आतां बिशप आसतना 58 वर्सांचो जालो तेन्ना 1993 ताका कॅन्सर जालो आनी 58 वर्सांचो आसतना मेलो. पूण निमणो जेन्ना ताचो आसलो आनी निमणी हीच क्रिजमाचें तेलाचें करपाचें मीस जातालें, क्रिजम ऑयल ब्लेस करपाचें मीस जातालें, तेलां पवित्र करचें मीस, ताचे आदीं ताणें एक गौरीक संदेश आपल्या पोरचेक आनी यादनिकाक दिवंक चल्लो आनी ताणें अशें म्हणलें, मिसाची भेट निमणो बेरेस्तार यादनीक कोण जेजून घडलां तें इट इज अ फिस्ट ऑफ लव एंड सर्वीस. इट इज अ फिस्ट ऑफ लव एंड सर्वीस. आनी ताणें म्हटलें द स्टोल एंड द टावल, ह्यो दोन वस्तू ताचेर नदर घालात. द स्टोल यादनीक आमी घालता, इस्टॉल म्हणटा आमी, हय इस्टॉल तुमचे कुडीर आसचें, तुवालो तुमचे कंबरेक तुमी बांदचो. हे दोनूय वस्तू तुमच्या जिवितांत इस्टॉला उद्देशी मिसाचे भेट जी तुमी कोत्तात ताचे उद्देशी देवाचो मोग तुमी अनुभवचो आनी तुवाल्या उद्देशी जी जेजून सेवा चाकरी केली ती मनान धरून तुमी सर्वीस सेवे चाकरेची मनशां जावची. हय मोगार बाबा बडनो त्या विस्मान त्या यादनिकाक सांगलें, द स्टोल एंड द टावल. आमी घडये यादनिकी म्हणयारपणांत वांटो घेना, पूण आमकां म्हणयारपणांत वांटो आसा. आमी घडी स्टॉल घालिना आमी, पूण जेजू क्रिस्ताक आमी न्हेसता आनी हेका लागून मिसाचे भेटेंतल्यान जेजू सभे हो इचार घडोवन हाडप आनी जेजून जें कितें केलें आयच्या शुभ वर्तमान आमी पळयलां. आपल्या शिसाचे ताणें पांय धुले, द टावल. आपल्या कमराक ताणें तुवालो बांदलो, शिसाचे पांय धुले. फकत चाकर शिसाचे पांय धुताले, चाकर दोनयाचे पांय धुताले, पूण तरी आसतना जेजू सोमी आनी दोनी जावनूय आपल्या शिसाचे पांय धुले आनी ताणें ही नवी आज्ञा मानामेत दिलो. आदलो मानामेत आसलो कोरात्मक एकामेकाचो, तूं तुजो मोग कोत्ताय तसो तुज्या पेल्याचो कोत्चो. आदलो मानामेत. जेजून तो मानामेत बदल्लो, कोरात्मक एकामेकाचो जसो हांवें केला तुमचो. आयच्या शुभ वर्तमान आमी पळयलां, हय पेजू जेजूक आपले पांय धुवंक दिना. ना हांव दिवचो ना, तूं म्हजो धोनी म्हजो सोमी. कशें म्हण, म्हजे पांय तुवें धुवचे, हांवें तुजे पांय धुवंक जाय. पूण ताणें म्हणलें ना, जर हांव तुजे पांय धुना तर म्हजे सवे तुका कसलोच संबंद ना, म्हजे सवे तुका वांटो कसलोच मेळचो ना. जेन्ना तें आयकलें तेन्ना पेजू बदल्लो. जेजू सगळें कोत्तालो जेच्या मोगा पासत. तो जेजूचो मोग म्हाका मेळो ना, तर ही कोन्नी हांव करिना जावं कदिना जावं जेजू ताणें म्हणलें नो, म्हजे हातूच न्हय म्हजे पांय म्हजे आख्खी तकली दो. म्हाका तुज्या एकवटान जिवंक जाय, म्हाका तुज्या एकवटान सदांच रावूंक जाय, म्हाका तुजो मोग जो अनुभवला सदांच मोग तो घेवन जिवंक जाय आनी एके भाशेन मरूंक जाय. जेजूची उतरां कितलीं जालीं, सोबीत तशी उतरां. तुमी नितळ आसात पूण सगळेच नात. आज एकूच प्रश्न आमकां विचारया, हांव नितळ आसां काय? दोन एकल्यान जबाब दिवंक जाय. हांवें म्हाका, तुमी तुमकां. देवा मुखार हो जबाब दिवंक जाय.
नितोड ना जाल्या पासून तोच जीव आपल्या रक्तान जेजू आपल्या रक्तान आमकां दिता. तोच जेजू आमकां आपयता आपल्या मोगान जीव. घेवन जीव हांव ताचो मोगाचो शीस ताच्या मोगान जियेलो आनी लांब जाणटो जाय सत्त जियेलो. आनी ताका लागून जायते फावट ताका उखलून हांगातून थंय वताले ताका चलूंक जायनासलें आनी तो शिकोवन दितालो. पूण शिकोवन ताची सारकी शॉर्ट आसताली. अशें तो म्हणटालो करात मोग एकामेकाचो जसो जेजून केला आमचो. तरी पण जेसीस ताका वताले आनी ते इतले पयस आमी वता इतले त्रास आमी काडटा आनी तुजी शिकोवन एक मातशी व्हडली करची. तुमी घडये म्हणटार म्हजो शेजमा व्हडलो जाता धाकटो करचो. ताका म्हणटार चड ल्हान जाता मातशें व्हडलें करचो. पूण ताणें म्हणलें इतल्या शिकोवपाची इतलीच जिवितांत घालपाची गरज आनी कित्याचीच गरज ना. जर तर तुमी तुमच्या जिवितांत जें कितें जेजून केलां तें आमी केलें जाल्यार तितलेंच पुरो आनी कांय नाका. करात मोग एकामेकाचो जसो जेजून केला आमचो. खुदसार बरो पासून आपल्या रक्ताचो निमणो थेंबो आमचे पासत वरय पासून दुस्मानाक खुदसार सावन भोगसून सगल्यांक एकठांय एकचार हाडचे खातीर जेजू आयलो, जेजू मेलो, जेजू आमची सडवण केली. करात मोग एकामेकाचो जसो जेजून केला आमचो. तुमचो आनी म्हजो मोग कसलो जाला गाय, कसलो जाता गाय, कसलो करूंक सोदता गाय, जण एकल्यान जबाब दिवचो. उबी रावया. आयज एक कठीण परिस्थितीक लागून शिसाचे पांय आमी दोनाव ही रीत जी ऑप्शनल आमी कुशीन दवरल्या पूण फुडली रीत आमी चालू दवरता. आमची जरी मागणी आहा त्या वेळार रीत भाशेन बापा मुखार आमी घालतले हांव आनी एका मागण्या फाटल्यान रीत भाशेन आमचो जबाब गावून जातलो. आमचें जिवीत, कुटुंबाचें जिवीत, आमची परिस्थिती सगळे आमी मागण्यांतल्यान बापाक उबारुया, बापाक भेटोवया, बापा लागीं मागुया. आमच्या यादनिकांनी जेजू बरे गोंगडे भाशेन उर्बेन आनी कुशालकायेन आपल्या शेल्यांची सेवा करूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. आमची मागणी आयकून घे बाबा. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी आपली न्हय पूण पोरजेची सेवा चाकरी करूंक तांकां बापाची जाणवाय मागुया. आमची मागणी आयकून घे बाबा. मिसाचे बेटेन वांटो घेवन जेजूचो मोग आनी बरेपण अणभवूंक आमकां बापाची कृपा मागुया. आमची मागणी आयकून घे बाबा. सगळ्या वेळार दुसऱ्यांची गरज वळखूंक ल्हानविकायेन आनी मोगान सेवा करूंक आमकां बापाची गोठाय मागुया. आमची मागणी आयकून घे बाबा. आमची मागणी आयकून घे बापा. ह्या आधुनीक काळांत तरेकवार परिस्थितीक आमकां फुडो करचो पडटा. आमचें क्रिस्ती जिवीत जेजू क्रिस्ताचे शिकवणेर मांडून हाडूंक आमी आमचेच खातीर न्हय पूण आमच्या समाजा खातीर, आमचे पवित्र सभे खातीर आमचें जिवीत आमी जिवंक जाय, खर्चूंक जाय. हें जायते फावट आमी विसरल्या. एका मनशाची बरी देख आमच्या दोळ्या मुखार घेवन आमचें जिवीत अदीक उर्बेन, अदीक नेटान आमी तुकाच आनी तुज्याच वावराक भेटयता. कठीण परिस्थितींत कोविड-19 पिडेंतली आमकां आनी आमच्या कुटुंबाक राख आनी सांबाळ म्हूण मागता. आमी जें सगळें कितें कोत्ता तें तुका मानता तसलें जावं. आमचेर, आमच्या कुटुंबाचेर, कामा धंद्याचेर तुजो सुभाव आशिर्वाद घाल आनी आमची बाबणाची संवसाराक शिपडल्यांत सगल्यांक तुज्या आस्त्याखाल बाळगून दवर. यात्नीकपणाचो दीस समोर उरतना
आमच्या याज्ञिकांकूय वायटा विघ्नांतले निवार. चिमणारी शिकतल्यांक राख आनी सांबाळ. ही खिरीत दिव आपोवणी एका एका कुटुंबान उब जशी कर आनी ती सांबाळूंक कुटुंबान फावो तें मागणें आनी फावो तें दिवपण आसोशें कर. आमची कुटुंबां पवित्र कुटुंबा भशेन पवित्र कर. तुज्या आशिर्वादान आमकां भर. आनी जिवीत जियेता आसतना तुज्या पुता जेजूचीच देख घेवन तोच आमचो नमुनो जावन सेवे साखरेचें मोन आपणावून सेवा घेवंक न्हय पूण सेवा करूंक आमकां कृपा दी. आशिर्वादान भर. ह्या आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. बसया. म्हज्या बाबा बरें म्हज्यान तुमचें बलिदान सदपदवेदात देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनात आनी मोहिमेक आमच्या न्याके पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस्पोर मानून घेव. प्रितीच्या बापा, जितले पावटी हो जेजूच्या कुडी रक्ताचो योद्न आमी समरमता तितलेय पावटी आमचे सडवणेचें काम तूं चलयत वरताय. देखून भक्तीपणी ह्या सडवणेच्या गुठांत वांटो घेवंक आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमची सवी आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सदपदवेदारा आनी शासनाच्या देवा सर्व कडेन सर्वथांय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. शासनाक तो आमचो खरो याज्ञीक निरंतरी भेटोवचो हो योद्न ताणें घडोवन दवरलो आनी आमची सडवण जोडचे खातीर आपुणूच पयलो बली जावन तुका ताणें भेटवणी केली आनी आपल्या उगडासाक आमी ही भेटवणी करची म्हूण ताणें आमकां आज्ञा दिली. आमचे पासत बली जावन भेटयलोली ताची कूड सेवून आमकां घटाय मेळटा आनी आमचे पासत वारयलोलें ताचें रगत पिवन आमी निर्मळ जाता. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सल दोलबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन एकाच तड्यान आमी गायता. Povit, povit, povit dorbaraco, sorbesporto.
उत्सर्गी तुका सोय उत्सर्गी तुका सोय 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 उत्सर्गी तुका सोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय सोय उत्सर्गी तुका सोय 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 उत्सर्गी तुका सोय बापा खरंच पवित्र तू सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून निदेनी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कशेन कश्ट मरण ससोक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमची बसत समर्पूची तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी चांचणीक कराराचें हें रगत पातकाचें बक्षणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासा करात Bawartaco good porkotuya सोम्याची आमी ओडोकाता आनी एकासितले पियेता तितले पावटी तूं वैभवाने सो आमी तुझे बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनः जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी चडवणीची काल तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडां रगत शेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्पराक पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा फिलिप नेरी आमच्या गौडी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमकांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो भरवासो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पडसडीत मुखामोड पळोवंक फावो कर आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारी देवाची माई सांगाती तिच्या पती भाग्यवंत भाग्यवंत धरून दता आनी सरकारी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां माटो दी तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजूटाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक आमचेच पासत आमच्या कुटुंबा पासत मागतना जेजू नाडलेली शांती करपा आमकां आनी आमच्या कुटुंबाक फावो कर म्हूण मागतना आयज आमच्या सांगाता बाबू एलविरा मिरांदा आपलो वाडदीस समरमता देवान तिकाय कुडियत्म्याची भलायकी फावो कर आनी आमकां सगल्यांक कुडियत्म्याची भलायकी फावो कर वायटांतली आमकां निवार आनी आमी आमचेच खातीर न्हय पूण समाजाच्या आनी पवित्र सभेच्या बरेपणा खातीर वावरूंक देवान दिल्ली गोठाय भोड आनी आमच्यान आसली शक्ती वापरून बरें करीत वचूंक देवाचो आदार मागून जेजू शिकयल्लें मागणें म्हणुया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेंत पडोवं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक
आनी आमच्या सडवंटारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ऐकता तर आमकां तिचे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजपुतकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. समया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या वावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जे तयारात वर चलयताय सासनाच्या सासनाक. सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शेडे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेडे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेडे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती ताच्या जेवणाक आपयल्ली सगळीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे म्हाका मनोय पूण तुज्या एका चतुरान म्हाका भलायकी मेळटली. जी कोण कोमयां घेतली ताणें उबें रावचें, कोमयां घेवन सोदिनान ताणें बसचें. हे भाशेन आमचो कोमयां जातलो. आमी कोमयां घेवन तुमकां तुमचेशी आमी दितल्या वांटतल्या. Dziewoń Jezucie, sodacie dziewoci sacie, limare tori te poile, sodacie tori bovele, limare dziewoci Jezucie. Gurucia sopun mogace, palun mat formon mogace, și scotate von somiace. Imane bon Jesuce, disam dishisang ektaita, sorwaco ekvot kulaita, regloca ragde sopoita. Imane bon Jesuce, Bapaco mój mógł gojta, dziwaci porti devojta, atmiacia bolan kotajta. Jesucie,
Kristawang netan sa goita, tanso mo gumit peruita, telia chisibik patoita. Imane cebon cisuce, nove pascutan atata, Poltoriam kapa boita, Baba jagopan to borta. Imane cebon cisuce, sodace cebon cisace, nimane torite poile, sodace tori bovegle, nimane cebon cisuce, guruca sopon mogace. Paulun mat formon mogacen, și scotate vor sobiacen. Imane cebon cisuce, Bisam dishi sabiektaita, Sorwatsoi kut kunaita, Reglot sarak disupoita. Imane cebon cisuce, Baba moi mog bogoita, Civa ci portire voita, at mergea volan cortaita.
प्रार्थूया. सद पदवेदारा देवा, तुझ्या पुताच्या पवित्र शवनांत तूं आमकां ह्या संवसारांत वांटो दिताय आनी तातूंत तुज्या जिवान आमकां भरताय. तशेंच सर्गीच्या जेवणांत वांटो दिवन आमकां सासणाक दादोशी कर म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. मातशें बसुया. मगाड बाबा बडिनो, आमी हे परिस्थितीक लागून आमचे समोरमणे वाडयल्यात. जाता ते भाशेन सोशल डिस्टन्सींग सगळें सांबाळून आमी जाता तितल्यान वांटो घेवच्या मनान हे दुसरी समोरमणी आमची जातली 7:30 वाजता. 7:30 वाजता फाल्यां निमणो शुक्रार, जेजूच्या कोश्टा मरणाचो शुक्रार. आमी मांडावळ गेल्या वाडे घातल्या त्या प्रमाणे ते समोरमणे घेवचें. फाल्यां 4:30 वाजता राजवाडे, लांगोटे, सोनवाडो, गुण्यावाडो, सगलीं पेडां, फातराडे. 6:30 वाजता चारवाडो, नवांगुडी, रेपरावाडो, कालवाडो, लाशेत, उडो. ह्या दिसांनी कोविड-19 ही पिडा आमच्या गांवांत आनी आमच्या गोंयांत वाडत आसा. एकामेक वासत मागुया, फावो जतनाय घेवया आनी सगळें बरे भाशेन जावं देवाचो आदार मागतना आमकांच देवा राखची, सांबाळची म्हूण मागुया. आतां करीत भाशेन संस्काराक आमी पळयतले आनी पुरसांव घेवन आमीच फकत हय आमी इगोचेर वयतले. जाल्यार उपरांत वगेपणान कोणाक जाय मातशें मागणें करचें. ह्याच मनान उबी रावया. Sasnaja